बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. प्रितीवंत गोळी बाबानो, आमच्या गोळी बापान ह्या चालू वर्सा हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. ह्या जेजून निमाण्या जेवणा सुमयार आपल्या शिसान दिल्ल्या आज्ञांचेर आदारून आपले गवळी चिटींत आपलो संदेश दिला. जेजूचें आख्खें जिवीत बापाचे कुशे प्रमाणे मनशांक सोडोवचें कार्य हो मिसांव जावन आसलें. आनी हे मिसांव फुडें वतना ताणें कुशे मनान आनी लागीकायेन सगळ्या मनशांची सेवा केली. आपूण सेवा घेवंक न्हय, पूण सेवा करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला म्हूण उतरांनी तशें कन्यांनी जेजून दाखोवन दिलें. आनी वेळ पावतूच जेजून सुकून आपलो मोग मनशांक उगडावो केलो. आपल्या शिसां सांगाता निमाणें जेवण करतना जेजू मेजावेलो उठलो, आपल्या पेंटाक आवरण बांदलें आनी एका तोस्तान उदक ओतून तो आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो. ही आपले महात्मीक मोगा सेवेचे कोन्ये उपरांत जेजून आपल्या शिसांक असल्या उतरांनी आदेश दिलो. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. आयची कुसाची वाट थांबतना जेजून आमचे पासत केलां तें नियाळून उतरां आनी देखीन ताणें दिल्ली शिकवण काळजांत बाळगून हे शिकवणे प्रमाणे जियोंक आनी ह्या वरवीं ताची नीज विस्वाशी आनी खोर आवडीन बरोवरी पाटलावदार म्हणून दाखोवंक आमच्या गुरू आनी सोन्याचें काळीज मोन हे गुसाची वाटेन आमी मागुया. बोका गुस्सार आनी दयाळ बाबा, तुज्या पुताचे चून तुजे कुशेक पाळो दिलो आनी मनशाक सोडोवच्या ह्या संवसारांत तो आयलो. सोयीच्या राज्याची परगटणी करतना कसल्या तत्वांचेर शिकवण्यांचेर हे राजमांचें आसा तें ताणें स्पश्ट परगट केलें आनी उतरांनी आनी कन्यांनी ह्या राजाची विस्तारणी करूंक तो वावुरलो. शेकी आपल्या कश्टां मन्ना आनी पुनर्जन्मा वरवीं चिंतून तुजें राज ह्या संवसारांत स्थापलें. तुज्या पुता चिंतून सातवे राज विस्तारून तुवें आमकां वेंचून काडलें. जेजून पुत्रान आनी देखीन परगटलें हे राजाची मूल्य आपणावंक आमकां आयतें मोल दी आनी ताणें सुरू केलें सोडवणचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमच्या काळजां कोतकोतीत उर्बेन भर. आयची कुसाची वाट टाळतना जेजून दिले पेटी सेवेची शिकवण पाळो. तो चलो तेद्याक मोगाची आनी लागीं सेवेचे देखीन चलोवंक नवशेताची कोरी पाटलावदार म्हूण मनशां मुखार साक्षी दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची मोना काळजां लासूय. तुजे कृपेच्या आदारान आमकां वाट दाखय. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. Oh
कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची नमान मने कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची देवाची माये आम्हा पापीं खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची नमान मरे कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची देवाची माये नमान मरे कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची नमान मरे कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची देवाची माये आम्हा पापीं खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची नमान मरे कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची नमान मरे कृपेन बरयली सगळे स्पोर तुझ्या दायसा वस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदोय तुजो पुढची महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक पयले स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. परिपाट आनी नमस्कार करतात तुका सम्या जेजू क्रिस्ता. आता आमी देवाचे उतर ऐकूया. लुकाचे शुभ वर्तमान चॅप्टर 9 वर्स 22. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायते सोडूंक जाय. जाणटे मुखेल यादीक आनी 2 शास्त्री ताका भायर लायतले आनी जिवेशी मारतले आनी देव ताका 3ऱ्या दिसा पुनर्जिवंत करतलो. हे सगोड ताचे विशीं देवाची खुशी. देवाचे उतर हे देवान आपल्या एकल्याच पुता जेजू आमचे खातीर ओपून दिलो. ताचे उदार येवजणे प्रमाणे जेजून कोश्टां मोन्ना उदेशी आमची सोडवण संपादूंक जाय आसली. ही आपल्या बापाची खुशी वळखून जेजू ताचे कुशेक आयतो जालो आनी कोश्टां मोन्नांतल्यान आमची सोडवण करूंक फुडें सरलो. ह्यात आपल्या कोश्टां मोन्नाची आनी पुनर्जिवनपणाची खबर जेजू आपल्या शिसांक कळयता ती आमी आयकल्या. मागणी. मोगाला जेजू बापान थारायलेली मनशांक सोडोवची येवजण तुवें खुशे मनान स्विकारली आनी ओनितीचें फर्मोण लेगून घेवन ही बापाची खुशी पालोवंक तूं आयतो जालोय. बापाचे खुशेक आमकां सदांच आयती कोर आनी कोश्टां मनांतल्या देव बरें उपजयता म्हूण जाणो जावन आमच्या जिविताच्या वायट बऱ्या प्रसंगांनी तुजी खुशी मानून घेवंक आमकां आयती कोर जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें न्याय तांकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमकां बोगोस आनी आमकां तांतीक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मेरी कृपेन बोलली सगळे स्पोर्चिता आसा उसरा म्हणे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. सदैवती मरी देवाची आई आम्हा पापल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आतां आमी देवाचें उतर आयकतले. म्हज्या तुज्यान कितेंय करूंक जाता. हें पात्र म्हजे थंड पयस काड. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय तुका जाय तशें जावंक दी. देवाचें उतर हें. जेजून सदांच आपल्या बापाची खोशेक वयलो जागो दिलो. ल्हानूच खावन बापाक मानता तेंच करून तो फुडें सरलो आनी बापाचो अपुरबायेचो पूत म्हूण दाखोवन दिलें. एका वेळार जेन्ना जेजूचे शीस ताचे लागीं जेव म्हूण मागताले तेन्ना जेजून अशें म्हणलें, जाणें म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक आनी ताजें काम सोंपातून हेंच म्हजें खाण जेवण. जेजूक जाय आसलें जाल्यार आपल्या खांदार खुरीस घेवचो ताज्या वाटावंक जातालें. पूण आपल्याक जाय तशें न्हय बापाक जाय तशें करूंक तो कबूल जालो. मागणें. मोगाळा जेजू, बापाक मानता तशेंच करूंक तुका संतोश आनी अभिमान भोगतालो. अशें आसतना तुज्या खांदार घातलेलो आमच्या पातकाचो खुरीस तुवें पयस करूंक ना, पूण आमच्या मोगा पासत आनी बापाचो अपुरबायेचो पूत जावन ताचे खुशेक तुवें मान दिलोय. आमची खुशी न्हय पूण बापाची खुशी करून आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी घेतलोले बापाच्या अपुरबायेच्या भुरग्यांचे वर्तेपण सदांच सांबाळूंक आमकां शिकय आनी आदार दी जेजू.
आमच्या बापा सोगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन बरयले सोरेस्पोर जेताय आसा अवसरा मध्ये तू सुद्यो आनी सुद्यो जो पूजेचो Bhagavate Maria Devachi Mai Ama Papya Kathir Vinadiko Atanyam Chamancha Amen. Moje Pakan Puta Kan Pavitra काकूत आमची कोर सोम्या Kakut Amchi Kor आणि तिची सेवा करूंक तिचेशी रावता. आभार मारी आपण देवाच्या पुताची आवय जावची आसा जावन आसली तरी आसतना आपण दावी दावी आपली मावश भयणी आपली सेवा दिवंक येता. जेजूनय तेच तिसरें स्थान जेजू पयले पावटी दोनीर पडटा. पोन्निपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. मॅथ्यू 11:28-30. सोपी तुमी कश्ट करतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोप आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी वाहूक हळू म्हजें ओजें. देवाचें उतर हें. नियाळ आपल्या बापाचें मिसांव मनशाक जिवीत दिवपाचें आनी तें शुभमपणान दिवपाचें म्हूण जेजून परगट केलें. पातकाच्या बारांतली मेकळी करून मनशांक नवें जिवीत ताणें दिलें. तरेकवार बानपासांनी चेपून आनी गुलामपण भोगतल्यांक ताणें सुटका दिली आनी आपूण जिवीत आनी बरवासो दिवपी सरवंडार आनी फुडारी म्हूण जेजून दाखोल केलें. तरेतरेचो बाल आनी ओजी वतेल्यांक आपणा सोडशें येवन आनी आपणा सोवें शांती समाधान अणभवूंक अपुरबायेन जेजू आपयता. मागुया. मोगाला जेजू दुसऱ्यांची दोलडिरी जीण आनी बारान चेपलोल्यांची दुर्दैवी परिस्थिती तूं वळखताय आनी समजताय. अशें पातक्यांक, दुखावल्ल्यांक, सांडलोल्यांक, समाजाचे देगेर आसलोल्यांक तुवें बरे भाशेन घेतले आनी तांचो भार हळू करून तांकां शांती समाधानाचें देणें दिलें. आमचें जिवीत ओजाच्या बाराखाल जोड आनी आवगोड जाता तेन्ना तुज्या दुलोब आनी ल्हानवीक काळजा सोवें येवंक आनी तूं बासायताय ते शांती समाधानाचो अणभव घेवन तुजें सुबाम जिवीत अणभवूंक आमकां फावो कर जेजू. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमकां ताणें करूंक नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. ओसऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकलूत आमची कोर सौम्या. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. ओसऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आवयक मेळटा. पणिपत आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. देवाचें उतर. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. नियाल जेजूचे आनी आमचे माये मारयेन देवाच्या उतराक खेरीत मान दिलो. जेन्ना गाब्रिएल दुतान देवाची येवजण तिका उक्ती केली तेन्ना ती अशी उद्गारली. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकण. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. देवाची आनी ताच्या उतराची चाकण जावन मारयेन जेजूक देवाच्यो वाटो चलूंक देख दिली. हे आपले आवयचे वर्तेपण जेजून सोबे मजात दाखोवन दिलें आनी आतां तेच आपले मोगाचे आवयचे बेटे वरवीं देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी प्रेरणान चलूंक तिणें दाखयल्ली वाट दाखोवंक ताका तेंको आनी नेट मेळ्ळो. मागणे मोगाला जेजू तुज्या पुरसाची वाट चलतना तुज्या मोगाचे आवयन तुका आपलो बुजवणेचो आनी गोठायेचो सांगात दिलो. अशें सदांच बापाचे कुशेक पाळो दिवंक आनी ताच्या उतरा खाल चलोवंक तिणें तुका ल्हानपणी थावन शिकयलें. आनी आतां तुज्या कश्टांच्या वेळार ताचीच खुशी करूंक आनी बापान दिल्लें सोडवणेचें कार्य फुडें व्हरूंक तिणें तुका आपले बेटे वरवीं उर्बा तेंको आनी सांगात फावो केलो. तुज्या आनी माये मारयेचे देख घेवन आमच्या जिविताच्या सोर गोडिटांनी देवाची खुशी मानून घेवंक आनी ताज्या उतरा प्रमाणे जिविताची पावलां मारूंक आमकां शिकय आनी आदार दी जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवन तुजी खोशी जशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेमलेले सरस्पो तुज्या थंय आसा. स्त्र्यां तो तूं सोदो आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकूत आमची कोर सौम्या. काकूत आमची कोर
जिविताचो पांचवें स्थान जेजूक खोरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता हांव तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. देवाचें उतर आयकुया. मार्कूचे शुभवर्तमान आवेसवर 10 वळी 43 to 45. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो गुलाम जावचो. कित्याक मनशाचो पूत आपुणूय हेरांक आपली चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सरवणे पासत दिवंक आयला. देवाचें उतर हे नियाळ जेजून आमा मनशांक सोडोवचे पासत सुर्गीचो वैभव सांडून मनशाचें रूप घेतले आनी ल्हानवीक विनम्र चाकर तो जालो. पदवीन आनी मोहिमेन भरलोल्या देवान आपणाकूच खाली केलो आनी मुनिस्कुलाचो मोग आनी सेवा करून देव सेवक जालो. जेजून आपल्या उतरान आनी देखीन मानाचे जागे आनी मनशां मुखार मान मेळोवन घेवंक सोदतल्या सिसांक व्हड जावची वाट मोगान चलयल्ले मुणयारपण आनी पदवेदार जावची वाट खालतेपणान आनी निस्वार्थीपणान दिल्ली सेवा म्हूण दाखोवन दिले. ताची खुर्साची वाट तांगताना ताचो खुरीस व्हरूंक आदार दिल्लो सिरेंचो सिमांव जेजूचे शिकवणेचो गवाय जालो. मागणे मोगला जेजू, तुजो खुरीस वतना तुका दुसऱ्याच्या आदाराची गरज पडली तेन्ना सिरिनेचो सिमांव तुका आदार दिवंक कबूल जालो आनी तुज्या खुर्साचो भार आपणाचेर घेवन ताणें तुका मोगाची सेवा दिली. व्हडपणाची वाट सोडून ल्हानवीक सेवेची वाट दवरूंक आमकां शिकय. अशें करतना आमचें चिंतप आनी वागणूक घेवन न्हय पूण तुजें आमच्या गुरू आनी सोम्याचें काळीज मन आपणाव आनी त्या प्रमाणे चलूंक आमकां वाट दाखय जेजू. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा, अस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक काकूत आमची कोर सोम्या
उपरांत वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. पोरनीपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मातयो प्रमाणे शुभ वर्तमाना वेले वाचो. हांव तुमकां सांगता, ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण तोंड उदकाचो एक पेलो लेगीत कोणें पिवंक दिलो जाल्यार तांकां मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना. देवाचें उतर हें. नियाळ जेजू सगळे मनशांचो हुस्को धरलो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्या लोकांची उपर्जीक पळयली. तो चुरचुरलो आनी ताचे ओत्मीक तशेंच कुडीचे गरजाक तो पावलो. सोर तरेच्या पिडांक सांपडलेल्या ताणें बरी केली. दुखीन खोतीन सांपडलेल्यांक ताणें बुजवणेचो आनी गोठायेचो सांगात दिलो. अशें आपल्या भौशीक मुनियारपणान जेजू सोर मनशांच्या बापाच्या दोयाळपणाचो आनी खणवायलेचो रूपकार जालो. जेजूचे कुर्साचे वाटेर जेजूची दोयाळाय अणभवली. वेरोनिका नांवाच्या तरणाटेन जेजू सवे दोयाळाय दाखयली आनी जेजू तिचे ही मातमीक कोरणी उपकारी काळजान मानून घेता. मागणे. मोगाला जेजू, तूं जावन आसाय बापाच्या दोयालपणाचो आनी कोणवालायेचो रूपकार. तुजें आख्खें जिवीत आनी वावर कोणवालाय दाखोळ करता. तुज्या कोश्टा दुखी वेळार तुका वेरोनिका हें दोयाल मोवाळ काळजाचें तरणाटें बापाच्या दोयालपणाचें आनी कोणवालायेचें रूपकार आनी दूत जालें. वेरोनिकान तुजें सोवें दाखयल्ली कोणवालाय तुका खूब मानवली आनी उपकारी काळजान तुवें तिच्या रुमालाचेर तुजो रूपकार छापून दिलोय. आमच्या काळार आनी परिस्थितींत तुजें कोणवालायेचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सोयीक मेळटा तें आमी होगडायन आसांक, पूण दुसऱ्यांक अदीक करून दुर्बळांक, एकसुऱ्यांक, समाजान भायर आयलोल्यांक आनी मनीस दर्जो मोस्तिल्ल्यांक बापाच्या दोयालपणाची रूपकारां आनी दूत आमी जावंक बापाच्या काळजा सारकी दोयाल मोवाळ आमकां कोर जेजू. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काळ. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर.